प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रात मायमोगाचे येवकार हांव जवाहर. सर्वेक मुखेल खबरो. हाय आम्ही कॉक्रोच, हाय आम्ही टर्माइट. आता ही टर्माइट पोखरतली तुमची सत्ता, उद्ध्वस्त करतली घमेंड. आझाद मैदानावयल्यान विद्यार्थ्यांनी थोपटले दंड. आता दक्षिण गोंयच्या वकिलांनी वाजयलो बिगुल. भुरग्यां वयल्या अत्याचारा विरोधात देंवतले रस्त्यार. धर्मेंद्र प्रधानाचो राजीनामो घेवनच बसतले वगी. युवकांक एकठांय येवपाचो मारलो उलो. पाळी वेळ सावन दुसऱ्या रेल्वे ट्रॅकाचेर चल्ला काम. रेल प्राधिकरणान लोकांचे वाटो केल्यात बंद. सरकारी अधिकाऱ्यांचो आदेश मारलो भिजक्यार. लोक कायदो हातात घेवपाचे तयारेत. आणि आता खबरो विस्तारान. एक म्हण आसा, पॉवर करप्ट्स अँड एब्सोल्यूट पॉवर एब्सोल्युटली करप्ट्स. बीजेपी सरकाराचो मत इतलो वाडला की जल्ल्या उपरांत भुरग्यांक टर्माइटचो दर्जो दिला. पूण भाजपावाल्यांक अपेक्षीत अशी आमी वायटी न्हू. आमी ती वायटी जी तुमचे भ्रश्ट आनी घमंडी सत्तेचो गड उद्ध्वस्त करतली. ही कोणा राजकारण्याची उतरां न्हू, आझाद मैदानावयल्यान गाजलेली नारी शक्तीची तोफ. There is a saying, power corrupts and absolute power corrupts absolute. So, या बीजेपी सरकाराचो घमंड इतलो वाडला, the unaccountable power that they have got, that they dare to treat the students. The students who are demanding accountability, the students who are demanding a fair and good education system, they treated them like cockroaches literally on the road. And then there is a BJP person from Goa who comes and says that these are not cockroaches, they are even worse, they are termites. I want to say one thing, I mean this is also said by the BJP ex-MP that termites जे आसा मतलब YT जी आसा ती लोकांची घरां खावन पिड्ड्यार करून उडयता. I want to say this one thing, that we are not that kind of termites. We are the kind of termites that will destroy the fortress of the corrupt, unaccountable power. Protect our home, protect our Goa and give everybody the best education system. Until we get it, we won't stop. जिंदाबाद जिंदाबाद गोवा के कॉलेज जिंदाबाद जिंदाबाद. गली गली में शोर है, सरकार हमारी चोर है. इतलेच म्हणून भुरगीं वगी रावली नात. 4 वर्सात 40 पेपर लीक जावप फकाणां न्हू. सत्ताधाऱ्यांक कर्माचें फळ भोगचेच पडटलें. येता ते इलेक्शनात कोण जल्ले आणि कोण वायटी ते दाखवून दितले अशें म्हणत भुरग्यांनी बीजेपी सरकाराची सिस्टम आणि भुरग्यांक गरीत धरपी राजकारण्यांची पावसात उबे राहून धुलाई केली. आणि तुम्ही दर वेळा सांगता की काँग्रेसीन जेन्ना काँग्रेसीचे गव्हर्मेंट आशिल्ले तेन्ना थंय पेपर लीक जायनाशिल्ले. अरे तेन्ना लोकांनी ताका लागून काँग्रेसीक काडून तुमच्या हातीन दिल्ले. तुम्ही कितें बरें केलां तर? आनी काँग्रेसीचे जेन्ना गव्हर्मेंट आशिल्ले तेन्ना पेपर लीक जावन इतले लोकांनी सुसायड करूंक नाशिल्ले. परत लीक जायनाशिल्ले. 4 वर्सांनी 40 एग्जामी लीक जावप इज नॉट अ जोक. आणि ताका लागून आमी सगळे टर्माइट आसूं. आमी आसात सगळे टर्माइट. वी आर प्राऊड टू बी टर्माइट. आणि आमी टर्माइट तुमकां हेच्या फुडल्या इलेक्शनात जागा दाखोवन जातले. तुमचो जो इगो आसा पळय तुमचो दरा तुमचे कडेन. तुम्ही अजून पर्यंत समज पीएमाक दिसना की ताणें एग्जाम दिवपाक जाय. इफ द पीएम थिंक दॅट धर्मेंद्र प्रधान इज रायट, लेट हिम थिंक लायक दॅट. आमी आमचो लढो थांबवता ना. Pramod Sawant is the education minister. He should speak up on this issue. Narendra Savaikar taka bayar udayla ami from South Goa. If I was a voter back then, I would have not voted for that law. So the laws are there are the original law. And I'm telling Narendra Savaikar, you need to come out and apologize. There are so many of students here, and there are students who are not here because they fear your government. You need to understand that you have leaked the paper, NEET paper. NEET belongs to the medical professionals, the future medical professionals. So this means the future medical professionals of our society, of our country are under danger. If you can leak such a paper, then where is the country going? We want to ask a simple question to the Prime Minister and Dharmendra Pradhan that where are you taking this country? You want uneducated people to run this country? You want uneducated people to be doctors in the medical fraternity? You want uneducated people like you people are
भारत माता की भारत माता की होम मिनिस्टर प्रमोद सावंत, तुम्ही आमचे भुरग्यांचे सोमाराची हांगा आयिल्ले टर्बाईट्स म्हणटा तुम्ही त्यांचेर एफआयआर केला. हांगा उबो आसा कर एफआयआर वाजेर या तुम्ही आमचेर एफआयआर करान दाखया. जे भुरगे पीसफुली हांगा आपले आवाज व्यक्त करता, आपले विचार व्यक्त करता, त्यांचेर तुम्ही एफआयआर घालता. शेम ऑन यू ऑल. आमकां किडे म्हणटा. अरे गोवा युनिव्हर्सिटीन जेवढ्यात किडे सापडटा त्यांच्या पयलीं सांबाळा. गोवा युनिव्हर्सिटी किडे जे तुमकां मेळटा ते सांबाळपाक पावना. तुम्ही आमकां किडे म्हणटा, आमकां टर्माइट्स फायटी म्हणटा तुम्ही. शिक्षणीक हक्कांची राखण जावची म्हणून आंदोलन करपी कवळ्या भुरग्यांच्यो पुलिसांनी फाटी सोडल्यो. हाती पांयार दाणे मारले, चलयो म्हणून पळयनासतना बेभान वागले, रस्ते वयल्यान फरफटत ओडीत व्हेले ते अख्ख्या जगान पळयलें. तेची प्रतिक्रिया गोंयांतय पळोवपाक मेळ्ळी. भुरगीं आझाद विचार मांडपाक आझाद मैदानार एकठांय जालीं. थंयसर व्हडलो पुलीस फोर्स हाडून चोय वाटेन दवरलो. जशें दिल्लींतल्या लाठीमाराच्या सुत्रधारांचेर लोकांनी बोट दवरलें, तशेंच पुलिसांक फुडें करपी प्रशासकीय अधिकाऱ्यांक लोकांनी फडफडावन काडले. दुसऱ्या गेटींचे राजा कोण? दुसऱ्या गेटींचे राजा कोण तर? सर सकाळी पुलीस कित्याक पूण तुमचे प्रेशर आसा ना तुमकां दिसता भुरग्यांची भिरांत कामलो भुरगीं येवन भिवून वचपाक लागली मागीर नॉर्मल स्टुडंट्सांनी तशें म्हणना तुम्ही भुरग्यांची भिरांत लागून तुम्ही रावला ना सर सकाळी रस्तो ब्लॉक केला एफआयआर घातली. आता काल तेचा प्रोटेस्ट जालो, हजारांचेर एफआयआर झाली. directed them to keep a watch and to create a fear psychosis by keeping the police at all the entrance. रस्तो ब्लॉक केला त्यांचेर एफआयआर जातली काय ना? जातली तेचेर एफआयआर जातली सकाळची. तुम्ही एफआयआर 1000 भुरग्यांचेर केला न्हू, सगळ्यांचेर जातली काय? कशी तेंचेर जातली आता? तुका धाडटा वयल्यान प्रेशर येता, वयल्यान प्रेशर त्यांचे आयकनाका. पयलीं गोंयकार जाया, पयलीं हेंचे आयकनाका. जे उरपाना आनी 4 महिन्यात 4 महिन्यात साहेब गोंयकारांचो सरकार येतलो. हे बीजेपी उरपाना 4 महिन्यात. नथिंग इज परमनंट इन दिस वर्ल्ड. गोंया मरे वा. आधी जल्लो म्हणून जालें. आता टर्मायट म्हटल्यार वायटी जें दिल्ली चल्लां तें चित्र गोंयांतय पळोवपाक मेळटा. राजकारणी आपलो सुवार्थ सादतात. भोगचें पडटा भुरग्यांक. पेपरफुटी आनी भुरग्यां वयल्या अत्याचारा विरोधात आता दक्षिण गोंयांत युवा आंदोलन पेट्टलें. भाजपाचो शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधानाचो राजिनामो घेतले बगर वगी बसचेनात. दक्षिण गोंयच्या एडवोकेटांनी शंख फुंकला. नीट पेपर लीक जाल्ल्यान सुमार 21 विद्यार्थ्यांनी आत्महत्या केल्यो. राजकारण्यांक ही सादी गजाल दिसता आसली तरी खास्तिको काडून जेंच्यांनी भुरग्यांक पेपर दिवपाक आदार केलो, ज्या भुरग्यांनी रातीचे दीस करून स्टडी केली तांकांच जीव दिल्ल्या भुरग्यांचें दुख्ख कळटलें. हक्कां खातीर आंदोलन करपी भुरग्यांक कोण कॉक्रोच म्हणटा, कोण टर्मायट म्हणटा. राजकारणाचें हें अधपतन. नैतीक जबाबदारी मानून घेत धर्मेंद्र प्रधानान राजिनामो दिवपाक जाय. तो मागपाक आतां आमी रस्त्यार येतले अशें म्हणत दक्षिण गोंयच्या एडवोकेटांनी CJPक सपोर्ट जाहीर केला. Now we are here to show our support towards the Cockroach Janata Party. Now if you see the Cockroach Janata Party have the founder Abhijit, he started it with a cause to bring the reality to the youth, calling out to the youth to come and support. Now you see 21 students, they committed suicide. Now this suicide is somebody has lost their son, somebody has lost their daughter, somebody has lost a brother, somebody has lost their sister. And the government seems not to care about this anymore. They seem to be
more on standing towards just for their own gains, their own political gains. Because if the government cared about the youth, then today Dharmesh Pradhan, who is our education minister, would have resigned. There wouldn't have been violent attack on the youth who are students. If you see, when we were in our 11th, 12th standard, our parents used to take us for tuitions at 6 o'clock in the morning, and thereafter drop us to college. Thereafter again, when the college ended, took us back for tuition, and thereafter again come and pick us up at 8 o'clock. Now, this is for normal students who are not interested in MBBS, but when I'm talking about NEET leakage of those papers, those students have been working very, very hard in order to get their seat in a medical college. Now, these seats, if you see NEET, it is for middle class students. It is for middle class people who don't have the money to give donations and get a seat in any medical college. So these seats are for them. But if after working very hard, having sleepless nights, if their papers are going to get leaked and the minister who is responsible, who is the head, is not going to take responsibility for this, then it is a shame on this government. It is utter shame. We are not over here in support of any political party, neither Congress nor any other political party. We are over here as youth. And if we have to start a protest, we are going to start a protest. And I request all youth from different fronts from different walks of life to come forward. We will be giving you a call when we are going to have a protest in South Goa now, and we want all the youth to come together till the minister resigns and we get a clear-cut formula by which the government is now going to work, so that there is no leak of papers anymore in the future. वकील खंयच्या राजकीय पक्षांची तळी उखली ना. भुरग्यांचेर अन्याय जाला हें सत. जे सिस्टमीक लागून हें जालां ती बदलपाकच जाय. ते खातीर अयोग्य व्यक्तींनी राजीनामो दिवपाकच जाय. हार्डवर्क करूनय निर्शेवणी पदरात पडली म्हण भुरग्यांनी टोकाचें पावल उबारलें. पेपर लीक जाल्ल्याची जबाबदारी शिक्षण मंत्री घेवचो ना जाल्यार कोणे घेवपाची? वकिलांनी सिस्टमीचेर बोट दवरलां. But I, as a Goan, I don't see a difference in what is happening in Delhi and what is happening in Goa. I think we're at the same foot. How Delhi is suffering, Goa is equally suffering. In fact, we have always been speaking up that Goa, we are suffering, we don't have job opportunities. Our children are not even known about their education. As we all Indians were called cockroach, our ex-MP has made a statement saying we are termites. Okay, I think he's very well aware and he knows that termites and cockroach come from the same family. And yes, we accept also, we are termites and we will how termites eat wood, we will come behind your backs. If we don't get improvement in our education, we don't get accountability. When the protest started in Delhi, their grounds were, their prayers were very simple. They want them to take accountability of what has happened to the NEET exam leak. They asked them to resign, the education minister to resign. And today, after all that's happening in Delhi, our minister here in Goa has made a statement that the Goan youth are termites. Now all of our youth, all of our Goan youth, we have to ask ourselves, are we going to be treated as worms? Are we going to allow these ministers sitting today to allow us to call ourselves worms, termites? Or are we going to stand up and talk? Stand up for ourselves, stand up for our education, stand up for our future, most importantly. I pray and I request all of our youth not to keep quiet. Instead, they are again public servants. Ministers asu, kone asu, they are public servants. Whatever they are today is because of us. The chair they have today is because of our votes. And if we are going to hear such statements saying we are cockroaches and now termites in Goa, we will all have to stand and speak. जसे एक मिनिस्टर्स असतात ते गव्हर्नमेंट सर्वंट, सो दे आर बेस ड्युटी इज टू बी ट्रान्सपेरंट. ते ट्रान्सपेरंट असता जाय. ते मी ट्रान्सपेरंटली सांगपा जाय की अशी जाला, हे आमचो प्लॅन ऑफ एक्शन, आज आम्ही अशी जाला, फाल्यां अशें करतले, हे रिजन नेक्स्ट टाइम जावपा न्हू म्हणून आम्ही हो स्टेप घेतले अशें म्हणून सांगपा जाय. बट आमकां कांय रिजनूच ना. बट इनफॅक्ट भुरगे जे प्रिपेरेशन करताले ते मेले. आमकांय आतां आमी लॉ शिकले, आतां आमकांय बी लॉ शिकपाक खूब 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 डिफिकल्ट जालें. आतां फाल आमकां कळटलें की कोण बाबा कोण एडवोकेट असोच बिश्तो जाला, फाल आमकांय दूख दिसतलें. तशेंच आतां तो जो निटान तो भुरगो शिकता, तो ल्हानपणीसान शिकता, तेगे जर्नी जाता फ्रॉम 10th स्टँडर्ड. तेगे जर्नी इतली लांब आसता.
आनी तो एक गरीब मोस्टली तो गरीब भुरगो आसता, तो अफोर्ड करपाक शकना MBBS खंय भायर वचून शिकलो आनी सो ते होच मोड समज असो फूल विथ करप्शन आसा न्ही जाल्यार अशें चलपाना. पाळी वेळसावच्या प्रकल्प पिडिस्त लोकांनी प्रस्तावित दुसऱ्या रेल्वे ट्रॅकाचे काम बंद करपाचो उलो मारला. लोकांची वाट आडावन आनी मॅटर सब ज्युडिस आसतनाय रेल्वे विकास निगम लिमिटेडान काम चालूच दवरला. हें व्हायोलेशन ऑफ गव्हर्मेंट ऑर्डर. रेल्वे ऑथॉरिटी आयकना जाल्यार लोकांक कायदो हातात घेवचो पडटलो. थळाव्यांनी संघर्शाची सुलूस दिल्या. प्रस्तावित दुसऱ्या रेल्वे ट्रॅकाक लागून पाळे वेळासावच्या सुमार 20 घरांची पारंपारीक वाट बंद जाता. 2 महिने आदी लोकांनी डेप्युटी कलेक्टराक कंप्लेन केली. डेप्युटी कलेक्टरान रेल्वे अधिकारी, ISLR, मामलेदार, RVNL आनी थळाव्या लोकांक घेवन इन्स्पेक्शन केलें. रेल्वे प्रतिनिधींनी सांगलें लोकांक दुसरी वाट आसा, पूण तशी वाट ना हें उक्तडार आयलें. ISLRाक त्या वाठारांतल्या जमिनीचो सर्वे करपाचो आदेश डेप्युटी कलेक्टरान दिलो, पूण ISLRान सर्वे केलो ना. पर्यायी मार्ग दिले बगर लोकांची वाट बंद जातली अशी कसलीच कृती रेल्वे वा कॉन्ट्रॅक्टरान करची न्हू अशी ताणें सुचोवणी दिल्या. पूण सध्या पाळे वेळासावचो लोक फुर्योज जाला. आयज 22 जुलायची आमी आहा हिंगा वेलसांव पाली आनी हें जावन आसा आमचें गांवभावाचें घर दोमनिकाचें. ते हिंगा साबार कितली थिंगा पिळगे हिंगा तेंगे रावल्या आनी हो तेंचो मोटर रोड आसलो. तेजी मोटरसायकल, स्कूटर, मोटरां ह्या तो तेंचो एकूच रस्तो, तेका खुदचो वाट ना. आनी ह्या वाटेनूच आमचे मिस्टर मोराईस आनी तेंचे शेजारी तेणी तें पेटिशन फायल केलां डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आनी मॅटर सबज्युडिस आसतना डबल ट्रॅकिंग हिंगा RVNL काम चालू दवरला. आतां 2 म्हयने जाले आमचे लोकान परते पेटिशन फायल केलें. डेप्युटी कलेक्टर ते येयले आनी तेणी हिंगा इन्स्पेक्शन केलें आनी तांकां गमन येयलें की उणें 20 घरां हिंगा तांकां एक्सेस ना म्हूण. रेल्वे म्हणटा तांकां एक्सेस आहा म्हूण. एक गुगल मॅप दाखयता आनी दे हॅव डिटरमायंड that there is no access to these villages, about 20 houses. And he ha एक letter आमकां तेणे मिनट्स दिल्ली, तेजे क्लियर दिलां की तेणी कांयच काम करपा ना म्हूण. तेका इन्स्ट्रक्शन दिल्ली ISLR 10 तारखेर जुलायाचे तेणे कंप्लायन्स रिपोर्ट दिवपा जाय म्हूण. That was the day the scheduled meeting was due to happen. But due to some unforeseen circumstances, the deputy collector was not present. Yet he was on some other, I think, election duty. So this meeting couldn't be held. आता अंडर हे आता आमी नकोत हे कोण किती गेम खेळटा ती. आज आमी चयला हिंगा हे सगळ्या रस्त्यार तेणी होळी हाडून गायल्या. लोक येयलो आनी तेणी बंद केलें. मुखार तेणी 2 ट्रकाची होडी थिंग रोखयल्या वाटेर. आता आमी नको कितें वॉट इज दीस? Isn't this gross violation of government orders, government of go orders? हे पयलो जागो तांचो न्हू, हो लोकांचो जागो. टिल डेट there is no acquisition done here. So where are we, in which world are we living? हांव मागता ऑथॉरिटीज मातशें तुमी हेजे दोळे दवऱ्यात, नाल्यार आमी we will have to take law in our own hands. The villagers have had enough of this nonsense going forward. Despite being in the courts, despite having petitioned all the authorities, they are doing all these things illegally. हे लोक आतां घरा कितको वचपाचे तेजे? So better, I hope better sense prevails. And all these illegal activities that is being done by RVNL or the South Western Railway, I think they have to put an end to this nonsense. पेडणे तालुक्यातल्या थळाव्या लोकांक रेंव काडपाक आनी रेंवेची येरादारी करपाक परमिशन दियात, नाजाल्यार 1 ऑगस्ट सावन गोंया भायल्यान येवपी रेंवेचे ट्रक आडायतले. रेंव वेवसायिकांनी गोंय सरकाराक शिटकावणी दिल्या. गोंयांत रेंव काडपा विकपाचेर बंदी आसा, पूण गोंयांत भायल्यान ट्रक भरभरून रेंव येता. गोंयचो रेंव वेवसाय ठप्प जाला. गोंयकारांक रेंव काडपाक विकपाक परवानगी दियात, नाजाल्यार 1 ऑगस्टाच्यान गोंय बॉर्डरीचेर रास्ता रोको करतले. रेंवेचे ट्रक आडायतले.
पेडणे वाळू उत्खनन आणि ट्रक माल संघटनेन शिटकावणी दिल्या. आम्ही एक पारंपरिक धंदेकार रेंवकार आम्ही पारंपरिक धंदेकार गेली कितकीशी वर्सां आम्ही रेवेचो धंदो करून आमच्या फॅमिलीचो उदरनिर्वाह म्हणजे पोट भरताले आमचे. आणि आता लास्ट 2 वर्सां जाली की रेंवत आमचे पेडण्या रिवर जी तेरेकोट रिवर आहा तो काडपाचीच बंद केल्या कारणान आमचे जे रेंवकार भाव आसले त्यांचे पोटाचो प्रश्न उपस्थित जाला. आणि सध्या आमच्या गोंयांत दिसाक ना म्हटल्यार 300 ते 400 गाडयो महाराष्ट्राची रेंव येता. ती महाराष्ट्राची रेंव आता आमी अशें ठरयलां युनियन आमचे ट्रक ओनर युनियन असोसिएशन ते आमकां जॉयन जाल्या आणि आमी रेंवकार भाव सगळे एक जाल्या आणि येता त्या 1 तारखेच्यान आमी ती रेंव बंद करपाची आसा. तेका लागून आमकां सगळ्यांनी सपोर्ट करपाचो आणि हांव सीएमा कडेन सुद्दां मागता हेचेर मातसो लक्ष घालून ती रेंव जाता तितके बंद करपाची. कित्याक गुजरातसून महाराष्ट्रान जी रेंव येताली ती महाराष्ट्र गव्हर्मेंटान बंद केल्या. तशीच आमची महाराष्ट्रांतली गोंयान जी येता ती गोवा गव्हर्मेंटान बंद करपाची. जेणे करून जर आमच्या गोंयाची रेंव जर चालू जर रावली जाल्यार आमच्या गोंयच्या लोकांचो पोटाचो प्रश्न सुट्टलो. आता 400 गाडये जर 300 गाडये जर दिसाक जर येयले जाल्यार 20,000 रुपये जर एका ट्रका मागे जर धरले जाल्यार 60 लाख रुपये दिसाक ते आमचे महाराष्ट्र गव्हर्मेंट घेवन म्हणजे महाराष्ट्राचे लोक घेवन वयता. तेतूंतलेच जर 50 लाख जर आमच्या गोंयाक जर मेळ्ळे जाल्यार गोंयच्या लोकांचो पोटाचो प्रश्न सुट्टलो. ही गेली 2 वर्सां रेंव बंद आसा आणि रेंव बंद आसल्या कारणान आज पोटाचो प्रश्न पडटा की आमी आमचे फॅमिलींक कशें जगोवपाचें. आज पळोवंक गेले जाल्यार महाराष्ट्राची ना म्हटल्यार 300 ते 400 गाडयो रेंव घेवन येतात इलिगल टोटली इलिगल. आणि 300 गाडये जर धरले जाल्यार 60 लाख रुपये ते गोंयचे घेवन वयतात. आणि आज आमची रेंव जी पारंपरीक आमी धंदे करतात 2 वर्सां जाली बंद आसा ती खंयची तरी एनजीओ येता नाल्यार आनीक कोण पत्रकार बी अशे फोटो मारून घालता की हे इलिगल खंयचो रेंव चलता थंय रेंव चलता. आमी आमचें पोट कशें चलोवपाचें हेचेर सीएमान लक्ष घालपाची गरज आहा. आज जर सगळी रेंव महाराष्ट्राची येवं आनी कंस्ट्रक्शन जर तेंकाच सगळे जर दिले करपाक जाल्यार आमचे लोक टॅक्सी आमचे ट्रक कार भाव आहात ते आनी आपले पोट कशें भरतले तेचेर विचार करपाची गरज आहा. हांव एक आमच्या आमदाराक रिक्वेस्ट करता की हो विशय जो आहा तो सीएमा कडेन उलोवन हेचेर कितें तरी एक तोडगो काडपाचो. 2013 पासून आमकां लायसनां दिल्ली पत्रकार सरकारान बीजेपी सरकारान तशीच आमी फुडें सगळे भुरगे जमून हळूहळू धंदो चलयताले. मागीर त्रास जावपाक लागले चडशे आनी आज सगळे भुरगे तेचेर अवलंबूनय आशिल्ले. आनी तेका लागून सगळ्या भुरग्याचें मत आहा की हो धंदो चालू रावलो जाल्यार सगळ्यांक तेचे 4 पयशे मेळूनय बाजारपेठ जावं हे इतर गांवांतले आमच्या दुकानां किंवा आनी हे जे कितें चल्लां किंवा सण आसता तेका त्या पयशांचो वापर जाता आनी खंय तरी एक आदार जाता सांगपाचें म्हटल्यार. तेका लागून रेंवेचो धंदो ना आनी सगळ्या लोकांक त्रास जाता. आज बारीक लोक खरोच त्रस्त आहा तितून आनी सरकारान तेका जरा सपोर्ट दिवन जर केला धंदो चालू करूंक जाल्यार खुबसो आमकां फायदो जातलो. रस्तो नासतना TCP ऑफिसरांनी हेरिटेज झोनात 3 फार्म हावजां पास केल्यात. TCP ऑफिसरांचेर FIR कर सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीन TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे कडेन मागला. ओल्ड गोवा हे संवसारीक दायज स्थळ हो कन्स्ट्रक्शन प्रोटेक्टेड जागो. अवर लेडी ऑफ माउंट हिल सुवातेर TCP ऑफिसरांनी 3 फार्म हावजांक परमिशन दिलां. ही परमिशनां बेगोबेग रिवोक करची अशें सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीन TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे कडेन मागलां. लोकांचेर FIR घालचे बदला अशा भ्रश्ट ऑफिसरांचेर FIR घालची असो सल्लोय दिला. माउंट अवर लेडी ऑफ माउंट हिल हिंगा पळय हेरिटेज झोन आसा तितून फार्म हावजां जी पळय तेणी पास केल्या ती आमी ओपोज केला. आनी 19 तारखेर जेन्ना थोडो लोक थिंगा पळोवपाक येयले आमचे गोंयकार ती फार्म हावजां खूंय येता हेरिटेज झोनान येता ती तेन्ना आमच्या गोंयच्या TCP मिनिस्टर हाणें एक आमचेर आरोप घायला की थिंगा कसलीच परमिशनां दिवंक ना म्हणून. आनी जे कोणें हे केलां तेंचेर आपूण FIR घालतो म्हणून. जाल्यार आयज तांकां आमी 3 फार्म हावजांच्यो कॉपीज एटॅच केल्या आनी भितून दिल्या.
आतां आमी TCP मिनिस्टर लागीं मागता, आतां आमी फॅक्ट प्रोड्यूस केल्या आमचे कडेन जे आसलेले ते, तेन्ना आमचेर FIR घालचे सुवातेर जे TCP ऑफिसरांनी रस्तो नासतना फ्रॉडंटली ही फार्म हावजां पास केल्या हेरिटेज झोनांत, तेंचेर पयलो FIR करपाचो. Why Old Goa is being targeted for these farmhouses? We remember from our childhood, Old Goa is a place of sanctity. Why corrupt this place? There are many places, and why the outsiders are coming to Goa, especially Old Goa, to build these farmhouses? And why is the government giving permission to such farmhouses? These farmhouses are not in such places. There are many other places, many other villages, or many other things. We, as Old Goa residents, have to be united to stop all these things. So my humble request to the TCP minister is, please revoke this. And earlier we had given in 2024, we had given around 35,000 petitions that we don't want these farmhouses. 85 वर्सां पिरायेचे बायलेचेर केल्ल्या लैंगीक अत्याचार प्रकरणात स्टॅन्ली कुतिनोक मायणा कुट्टरी पुलिसांनी वास्को अटक केलो. आरोपीक न्यायालयान 10 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. दुसऱ्या एका प्रकरणात नावेली पोलिसांनी 70 वर्सां पिरायेचे बायलेचेर लैंगिक अत्याचार केल्ल्यान कश्यप हरिजनाक अटक केला. ऐकात मडगांव पुलिस अधीक्षक टीकम सिंह वर्माक. वास्को में 80 इयर्स ओल्ड लेडी रेप केस रजिस्टर हुआ था, उसके बारे में क्या अभी? देखिए, मैनापुरतरी पुलिस स्टेशन के एरिया में कंप्लेंट आई थी 9 तारीख को कि एक 35 इयर्स ओल्ड आदमी ने एक 85 इयर्स ओल्ड लेडी को सेक्सुअली असॉल्ट किया. तो उसमें कंप्लेंट के बेसिस पर FIR रजिस्टर की और उसको जो अक्यूज था उसको ट्रैक डाउन करके वास्को से उसको पकड़ा और उसको अरेस्ट किया गया है और उसकी अभी पुलिस कस्टडी हम लोगों ने ली हुई है. वैसे ही और एक केस हुआ था उसके लिए एक सिमिलर इंसिडेंट हुआ था मडगांव टाउन के जुरिस्डिक्शन में, मडगांव टाउन पुलिस स्टेशन के जुरिस्डिक्शन में नावेली में, जिसमें कि एक 45 इयर्स ओल्ड अक्यूज ने एक 70 इयर्स ओल्ड लेडी का सेक्सुअली असॉल्ट किया था. तो उसमें जैसे ही कंप्लेंट मिली थी तो अक्यूज को इमीडिएटली अरेस्ट किया गया. कुछ प्रूव हुआ? उसमें इन्वेस्टिगेशन चल रही है, बाकी के जो भी यूजुअल प्रोसीजर है उसको हम लोग फॉलो कर रहे हैं. जो अक्यूज्ड है मैनापुरतरी वाले केस में, उसका नाम स्टैनली कुतिनो है, उसको अरेस्ट किया है और 10 दिन की उसकी पुलिस कस्टडी मिली हुई है. और मडगांव टाउन में जो अक्यूज था वो कश्यप हरिजन नाम का एक आदमी है, उसको अरेस्ट करके 3 दिन की पुलिस कस्टडी ली. मडगांवच्या नेहरू स्टेडियमाचे पाखें पिड्ड्यार जावन सकयल पडपाच्या मार्गार आसा. पाख्यांचे चॅनले कळमेल्यात. हुमकळपी पत्रे रस्त्यावयल्यान वचप्यांचो जीव घेवपाक शकतात असो भंय लोकांनी उक्तायला. गेट नंबर 8 वयल्या पाख्यांचे पत्रे धोक्याचे जाल्यात. बरेच पत्रे कळमेल्यात. संबंधितांक हें खबरच ना काय पळोवंक नासलेले वरी करतात तें कळना. खेळा मंत्री रमेश तवडकाराक सांगतकच दुरुस्ती करून घेता अशें ताणें सांगलें. खंय तरी मडगांव स्टेडियमाची परिस्थिती बिकट जाल्या, वयले पत्रे सुटले आनी खंय तरी वारे येत जाल्यार लोकांचेर पडून दुर्घटना घडपाची शक्यता आसा. हे तुमी कशें पळयता? म्हाका आज सकाळीच कळ्ळें म्हाका. आज हांव वता आसतना हांव ताची विजीट करता, म्हज्या डायरेक्टराक घेवन विजीट करता आनी समजा तात्काळ जी गजाल करपाक जाय ती तात्काळ सिंगलाम करता. सम मेजर आसत जाल्यार थोडो वेळ लागतलो, पण आयच्या आज इन्स्पेक्शन करून जे आसा न्ही तो विशय आसा न्ही सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न केला. सो कितें आनी कितें चेंजीस करपाचे कितें आसा? चेंजीस करपाचे नंतरचें, म्हणजे आत्तां जें आसा बाबा अशें वादळ आसतलें, बाकी सगळ्यो गजाली येतल्यो, तातूंत मध्ये आत्तां करणें कितलें गरजेचें आसा आनी तें कितलें हानिकारक आसा हें सगळें हांव सायडीक स्पीड केले नंतर हांव म्हज्या डायरेक्टराक हांव डायरेक्शन दिता. आमी आयज आसा मडगांव नेहरू स्टेडियमाचेर आनी ह्या स्टेडियमाची तुमी परिस्थिती पळोवपाक शकता. हे जे वयर रूफ आसा पत्र्याचे ते खंय तरी पत्रे सगळे तेजे जे चॅनल आसा ते तुटले आनी खंय तरी पत्रे सुटून आसा. आनी तुमी पळोवपाक शकता की हे जे पत्रे आसा ते जर मोठो वारो येयलो जाल्यार वाऱ्यान वचोन जे रस्ते आसा सायडीन रस्त्याचेर लोक यो वच करता त्या वाऱ्यान पत्रे खंय तरी लोकांचेर पडोन कितें तरी दुर्घटना घडपाक शकता. अशा परिस्थितीन ह्या जेन्ना स्टेडियमाची परिस्थिती आसा हांगा खंय खंय मायनर बारीक बारीक भायर काम चालू आसा, जेन्ना
काम चालू आसा, जेन्ना ऑथॉरिटी आसा हांगा ह्या स्टेडियमाक, तेन्ना कोणाचेच ह्या गजालीचेर लक्ष ना. आयज अशें दिसून येता की सगळी ऑथॉरिटी जी आसा ती खंय तरी दोळे बंद करून बसल्या. जेन्ना मोठी दुर्घटना जातली तेन्ना खंय तरी तुमकां जाग येतली अशी परिस्थिती ह्या स्टेडियमाची जाल्ली आसा. आनी खंय तरी आतां जे ऑथॉरिटी आसा ह्या स्टेडियम जे कोण हँडल करता तेंच्यांनी खंय तरी बेगींतल्या बेगीन हितून लक्ष घालून खंय तरी हे दुरुस्ती करपाची गरज आसा. फाटल्या दिसांनी एक खंय तरी बोवाळ जातालो, खुबशे पयशे ह्या स्टेडियमाच्या रिनोव्हेशनाक मोडलेले. आनी खरीच आतां ह्या स्टेडियमाची परिस्थिती पळोवपाक गेल्यार सगळे जे वयले चॅनल आसा ते कळमोन आसा आनी हे जे वयर पत्रे घातलेले आसा ते केन्नाय वारो येयलो जाल्यार उडोवन वचोन खंय तरी सायडीन लोकांची घरां आसा आनी रस्ते जे आसा रस्त्याचेर लोक यो वच करतात तेंचेर पडपाची शक्यता आसा. मडगांव रवींद्र भवनात आषाढी एकादशी निमतान बोलावा विठ्ठल हो भक्ती संगीताचो मेळ जातलो. उत्कर्ष वानखेडे आणि गार्गी सिद्धयेक आयकपाची लोकांक संद मेळटली. शेनवारा 25 जुलयाक सांजे 4 वरांचेर कार्यावळ सुरू जातली. शाळेंतले विद्यार्थी पारंपारीक दिंडी मिरवणूक आणि भक्तिगीतांचे सादरीकरण करतले. वर्ष पद्दती प्रमाणे अंदूय आषाढी एकादशीचो कार्यक्रम नेटान करपाक केला. बिकॉज द रिस्पॉन्स वॉट वी गॉट पयल्या वर्सा बरो जालो, दुसऱ्या वर्सा आमी हरशीं भायर दवरिल्लो रिनोवेशन चलता आनी वी वर एक्सपेक्टेड 300-400 लोक येतले भायर वरून. पयल्यार इतलो व्हडलो हजारांनी लोक आयले. वी हॅव टू मेक सम अरेंजमेंट, फाटल्यान स्पिकर वाडोवची पडले, कदेल घालची पडली. सो दीस टायम वी आर बॅक इन द थिएटर ऑडिटोरियमान हो कार्यक्रम जाता. सगळ्यांनी मुद्दम येवचे. सदां भशेन सगळी वेवस्था केल्ली आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा बोलवा विठ्ठल म्हणटा हो एक आमचो युनीक ग्रँड प्रोग्राम रवींद्र भवनाचो. गेली 13 वर्सां सातत्यान हो अखंडपणान हो कार्यक्रम चालू आसा आनी ताका मडगांवकारांचोच न्ही जाल्यार दक्षिण गोंयच्या लोकांचो मोठ्या प्रमाणान आमकां प्रतिसाद मेळटा. बरे बरे कलाकार हांगा येवन आपली कला सादर करतात. ह्या वर्साक आमी एक सूर नवा ध्यास नवा हाजो जो विनर आसा उत्कर्ष वानखेडे मुंबयचो, ह्या भुरग्याक आमी हांगा इन्वायट केल्लो आसा. आनी त्याच बरोबर गोंयची एक नामवंत युवा गायिका प्लस चली त्या 9वेक आसा गार्गी सिद्धे, हे अल्बेदा स्कुलान 9वेक शिकता. तर अशा ह्या कलाकारांचो संच त्या दिसाक आपली कला हांगा सादर करतले. उत्कर्ष म्हणटा सूर नवा ध्यास नवा हो विजेता आसा. त्याच बरोबर सारेगमपा आनीक इंडियन आयडल सीझन 14, सारेगम लिटल चॅम्प्स, म्युझिक की पाठशाला अशा लोकप्रिय रिएलिटी शोवांतल्यान ताणें आपली कला सादर करून ताची आज नॅशनलाचेर न्ही तर इंटरनॅशनल लेवलाचेर ताची ख्याती आसा. तर असो एक युवा कलाकार हांगा बोलवा विठ्ठलाक ताका आमी आमंत्रीत केल्लो आसा. तर हे आमचे दुसरे एक गायिका आसा गोमंतकी युवा प्रतिभावंत गायिका गार्गी सिद्धे. हे सारेगमा लिटल चॅम्प्स ह्या लोकप्रिय रिएलिटी शोवांतल्यान 10व्या नंबराचेर टॉप 10 पाविल्ले. तर अशे तेज्या इतल्या ल्हान वयाचेर ताणें अशें इतली मजल मारल्या की फुडें आमकां एक बरी गोंयची बरी गायिका मेळटली हातूंत दुबाव ना. त्याच बरोबर ह्या कार्यक्रमाचे सूत्रनिवेदन करतले आमचे सुप्रसिद्ध निवेदन सूत्रसंचालनकार डॉक्टर गोविंद भगत आणि तांकां ह्या कलाकार दोन्ही कलाकारांक उत्कर्ष वानखेडे आणि आमची गार्गी सिद्धे हांकां साथ करपाक गोंयचेच आमी सगळे कलाकार तांकां आमंत्रीत केल्ले आसात. लोकांच्या सगळे फराळाची सोय वर्ष पद्दती प्रमाणे केल्ली आसा. कण्ण आसतलें, उसळ आसतली, खिचडी आसतली. हाजो लाभ सगळे मडगांवकारांनी घेवचो अशें म्हणटात. आणि त्याच बरोबर ह्या कार्यक्रमाच्या उद्घाटन सोहळ्याक गोंयचे मडगांवचे आमदार आणि गोंय राज्याचे सार्वजनिक बांदकाम खाते मंत्री दिगंबर बाब कामत, कला आणि संस्कृती मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकार, सन्मानी अतिथी म्हणून दामू नाईक आणि आमदार उल्हास तुयेंकर हांकां आमंत्रीत केल्ले आसात. ह्या कार्यक्रमाचे एक वेगळे तरेन आमी हांगा उद्घाटन करतले. ताजो त्या दिसा तुमकां सगळ्यांक कळटलें कशें उद्घाटन करतात ते हांव हांगा डिस्क्लोज करना. पूण आनीक
खास करून ल्हान शालेय विद्यार्थी म्हणटा जे शाळेचे विद्यार्थी आसात अशी 4 इन्वायट केले, 4 स्कुलां इन्वायट केल्ले आसात. तांचो सादारण 30 ते 35 भुरगे प्रत्येक स्कुलांतल्यान त्या दिसाक दिंडी संचलन करतली. हांगा त्या दिंडीचे खास आकर्शण म्हणल्यार एक रिंगणाचो कार्यक्रम आसतलो. फक्त पावसाचेर थोडें अवलंबून आसा. पावस ना जाल्यार ती दिंडी आमच्या स्विमींग पुला कडल्यान अशी फिरून हांगा येतली आनी आमच्या सगळे मुख्य आमचे इन्वायटी आसात, पावणे आसात, तांकां घेवन सरळ मार्च करीत त्या दिंडीक घालीत आमी तांकां हांगा व्हरतली, स्टेजीर व्हरतले. तर असो एक कार्यक्रम आसा. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सएप करात 9637969244 ह्या नंबरार. ते भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्ही. मेळुया परत पळोवपाक प्रायम टीव्ही मोगास.